निमाणो प्रलंबित केल्लो मयेचो श्री माया केळबाई देवस्थानाचो कलश उत्सव मनयलोच। न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण कडक पुलीस सुरक्षेखाला कळस मिरवणूक काढली। भाविकांनी व्हडा अपूर्बायेन देवीचो आशीर्वाद घेतलो। अखेरेक देवीन भाविकांक दर्शन दिलेच। दर वर्सा हो 9 दिसाचो उत्सव आणि सगळ्या मया ग्रामान म्हणटा तसो सगळो एक आनंद उत्सव आणि जल्लोषाचें वातावरण आसता। घरोघरी कळस वयता, तेजे पुजा अर्चा जाता, कौल प्रसाद जाता, नातेवाईक अशे सगळे येवन एक आनंदाची पर्वणी अशी 9 दीस आसता। पण काही कारणाक लागून हो एका दिसाचेरूच आयज करचो पडलो आणि आयज तुमी पळयल्या कशें उत्सवाचें वातावरण आसलें ते। तशेंच हे 9 दीस हांगासर मया गांवांत चलताले, पण काही कारणास्तव हे एका दिसाचेरूच हे जालो आणि आयज हो पंचमीच्या जो कळस उत्सव आहा तेजी आयज सांगता जाता आणि कौल प्रसाद चालू आसा। धन्यवाद। आमचो हो आजचो जो प्रोग्राम आसलो कळोत्सवाचो हो काही कारणास्तव हे जालें आनी आमकां कोर्टान वयचें पडलें। हो एक्चुली एक 8 दिसां पयलीं जावपाचो, पूण आमी कोर्टान वचोन कोर्टान देवीन आमच्या हेचे प्रमाणे केली आनी 11th वराक म्हणटा तसो आमकां भायर काडचो पडलो। आतां आयचो हरशीत दीस आसलो तिजो मंदिरान वचपाचो, ते कृती प्रमाणे आमी केळबाईच्या देवळान येयलो, सातेरीच्या देवळान येयलो आनी परत आतां मामाई कडेन हाडून परत देव मंदिरान वयता। आतां हेतून कशें जालें, आमचे पंचमीचे जे आसले 9 दीस ते केसीच्या हेका लागून कलेक्टरान सस्पेंड केल्या कारणान उरले आनी ते कोर्टान धांव घेवची पडली आनी कोर्टाचे आमकां डायरेक्शन जालें की बाबा तुमी करात आनी तुमी रायटान आहा म्हणून, त्या प्रमाणे हे केलें। आतां हेतून आमच्या थोड्या खुबश्या भाविकांची मनाय दुखावली, कित्याक तांकां कौल प्रसाद हे जालें ना। तेन्ना आमी दिलगिरी व्यक्त करता आनी हेच्या फुडें जो विशय आमचो जात्रेचो म्हूण आसतलो तेन्ना आतां प्रशासनान जशें आमकां मदत केल्या तशीच प्रशासनान मदत करची आनी ते कार्यक्रम आहा ते व्यवस्थित तेंच्यांनी करून घेवचे। ज्या प्रशासनान आमकां सहकार्य केलें त्या बद्दल हांव त्या प्रशासनाचे प्रेस रिपोर्टरांचे हांव अभिनंदन म्हणजे धन्यवाद मानता आनी असोच आमकां सहकार्य फुडें जात्रेक फुडले जे उत्सव आहा हेका आमचे प्रशासनान आमकां सहकार्य करचें। गोवा 365 खातीर महेश गोळेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।